Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाळ भाव भयणीनो, आयचें देवाचें उतर आमकां येता लुकाच्या वांजेलांतली 19वे अध्याय वळी 30 आनी 8 उपरांतली. ओलिवे दोंगराच्या देवणेर शहराच्या समकार आसतना जेजूच्या शिसांचो सगळो जमो तांणी देखल्या सर विचित्र कार्या पसत व्हडल्या ताळान देवाक वर्णन म्हणलो. सदैव जावन सर्वेश्वराचें नांव आनी ताचें नांव येता तो राय, शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती. जम्या मोदले असलेल्या फारिसावा भितरल्या थोड्यांनी जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुज्या शिसांचें तोंड दांपय. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगतां, ते वोगे रावती जाल्यार हे फातरच बोब घालतले. देवाचें उतर हें. वाकणणी तुका क्रिस्ता. बसया. आयच्या वांजेलांत आमी आत्तां आयकल्ल्या त्या वांजेलाच्या 11चें सेंटेन्स ती वळी सांगता. जर तर ते सीस बोब मारिना जाल्यार, हालेलुया म्हणना जाल्यार, शांती म्हणना जाल्यार, अत्युन्नती महिमा म्हणना जाल्यार, ते वोगे रावती जाल्यार तुमचे बोवारी आसचे, तुमचे बोवारी आसचे ते फातर उठे उबे रावून ते बोबे घालतले म्हूण सांगता जेजू. पळया, जेजूची उतरां कितलीं अत्युत्तम जावन आसात. जेजूक मान दिवंक फातर सयत उबे रावतात म्हूण तो सांगता. आनी ह्या वेळार आमी हांगासर आयल्या त्या देवाची, त्या जेजूची काकुळत मागोवंक. आनी आमचें काळीज आमकां कळीत आसा, बोब मारता आसा. तूं जावन आसा राय, तूं आमकां जाय आनी आमचें तूं आयक म्हूण आमी सांगता आसतना खंडीत तो हांगासर प्रसन्न जावन आसा, हाजर जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजून आपल्या विशीं खंयचो एक बूक बरयल्लो ना. जेजून आपल्या विशीं खंयचो एक बूक बरयल्लो ना. पूण आज सगळ्या संवसाराच्या लायब्ररींत ताचे विशीं बरयल्ले बूक दवरूंक जागो ना. ताचे विशीं बरयल्ले बूक दवरूंक जागे ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजून आपल्या विशीं एक गायन केल्लें ना, गीत बरयल्लेलें ना, या गीत म्हणलेलें ना. पूण आज सगळ्या संवसारार, सगळ्या युट्यूबार, सगळ्या टीव्हीर, खंयच्याय जाग्यार वसा, खंयच्या कोनशाक वसा, हर एकल्याच्या तोंडार, हर एकल्याच्या वोंटार ताची नांवां, ताचें गीत, ताचें होगळाप, ताचें स्तुती गायन, ताका अंक सांको गड ना. प्रेज द लॉर्ड. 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 वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजून आपलें इस्काल म्हूण कांय सुरू केल्लें ना, आपली कॉलेज म्हूण सुरू केल्ली ना. पूण आज सगळ्या संवसारांत आसल्या सर इस्कालाची भुरगीं, सर विद्यार्थीण, सर कॉलेजीचे स्टुडंट्स सगळीं सांगाता जाल्यार जेजूचे अभ्यार्थी, ताचो पाटल्यादार असो अंको सांको तांच्याकी वर्तो जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. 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 जेजून आपली आर्मी म्हणून केल्ली ना, सैनीक ताणें फौज ताणें केल्लें ना. पूण सगळ्या संवसाराच्या आर्मीचे सगळीं सांगाता सोल्जरांक सांगाता घाल्यार ते सोल्जर पयशां खातीर, सांबाळा खातीर काम करचे जावन आसात. पूण जेजू कांय कोणाकी सांबाळ दिना. जेजू खातीर आपलें रगत वारोवंक, जेजू खातीर आपलें जिवीत संपूर्ण समर्पित करूंक तांच्याकी वर्ते सोजेर, सैनीक, अभ्यार्थी, मार्तीर, सांत, भक्त
तांच्याकी वर्ते जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, साबार लोक व्हडले व्हडले वर्ते वर्ते मानाय वर्ते वर्ते बुद्धवंतकायेचे व्यक्ती आयले गेले, नाव सहित गेले, पूण आज जेजू हर एकल्याच्या काळजांत अजून जियेता आसा, अजून तो जियेता आसा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हेरोदानं जेजूक लगड करूंक प्रयत्न केले, सैतानानं ताच्या प्रेरणानं ताका सेकेल घालूंक प्रयत्न केले, मोरणानं ताका खावंक ग्रासूंक प्रयत्न केले. फोंडांत 3 दिसा उपरांत जेजूक दवरूंक त्या फोंडाकी जावंक ना. तो जीवन जाला, तो आमचे मदें आसा, जीवन जाल्लो जेजू आमच्या काळजाचो राय जावन आमच्या मदें जियेता आसा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the वय Lord. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, वळखतात गी त्या रायाक तुमी? हात वयर करा पळय. कितले जाण तुमी त्या रायाक वळखतात? तुमच्या काळजान तो रासपटकी करता म्हणून तुमकां भोगता. बागी तुमी हात वयर उखलेले, कित्याक म्हळ्यार तो राय आमच्या मदें आसा, आमचें तो आयकता, आमकां तो सर दिता. त्या देखून आज म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमच्या काळजाच्या गुंडायेतान त्या जेजूक बोब मारा, त्या जेजूक स्वागत करा, ताका आपणाया. तुमचे कश्ट दूख, तुमची खंत बेजाराय, तुमची पिडा शिडा कलय जावन आसूं दी, ह्या राया मुखार कांयच न्हय. ताचे सीस त्या दीस भोवमान सांगतले, शांती तांकां, अत्युन्नती महिमा ताका. ताची तितली विचित्रां केल्लो मनीस आमच्या मदें ना. तो जावन आसा सगळ्या संवसाराचो राय, सगळ्या संवसाराचो राय. तो आमकां जाय म्हण ताणें म्हणलें. तर आज आमी त्याच मनोभावान, त्याच बोगणांनी त्या रायाक मान करया, अभिमान भोगया, आनी आमचे कश्ट, आमचे मागणे, आमचें तेसावां सारी एक बरोवन चिटीन मात घालचें न्ही, आमचें काळीज ताका आमी समर्पण दिवया. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां पळया, हांवें इतलें सांगलें, जेजूचे सीस आसले कितले? 12 जाण. तांतो एकलो जुदास जीवघात करून मेल्लो. 11 जाण ताणें कांय दुसरें कांय करून नातलें. शिकपी न्हय ते, अशिकपी लिपाकचे मनीस. इतल्या 11 जाणान सगळ्या संवसार जैतेवन जावचे बरी, सगळो संवसारात आपणावचे बरी करूंक सकत ताका एकल्याक मात्र, जेजूक एकल्याक मात्र, देवाचो पूत तो, सर्गी संवसाराचो पूत तो, आमचो सोडवणदार तो, तो आमचो रचणार जावन आसा, आमकां रक्षक जावन आसा, आमचे मदें जियेता, आतांय आसा आनी सदांय आसतलो. त्या देखून आमच्या मागण्यांत महिमा बापा म्हणटाना आदी आसुल्लो, आतां आसा आनी सदां सर्वता म्हणटा. तो सुराय आमच्या मदें आसा, आमच्या मदें जियेता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. भांगार शिंगार पयसे दुडू आस्त बदीक तें कांयच ताणें दिवंक ना. कोणाकी भ्रश्टाचारान, कोणाकी लोन्स ताणें दिवंक ना. तो आमच्या काळजान जियेता. आज तुमी हांगासर आयलेली, तुमी जर तर तुमची काळजां त्या रायाक समर्प दितात, तो राय तुमच्या काळजांत वस्ती करतलो, तुमच्या घरा येतलो, तुमच्या कुटुंबाच्या आल्तार रावतलो, तुमचें घराणें तो सांबाळतलो, तुमचें भूंय बाट, तुमची खंत बेजाराय, तुमचें बिझनेस खंयचेंय आसूं दी, तो सांबाळून व्हरतलो, राखतलो, तुमकां मुखार चलयतलो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तितकेशे आमी फाटी या. जेजू सर्गार चडल्या उपरांत त्या लोकांनी कितें केलें, कितें जालें तांकां, कित्याक तांणी देवाचो मोग केलो, जेजूचो पाटलाव केलो, आनी पाटलाव करतना तांणी कितें केल्लें तें धर्मदूताच्या त्या कृत्या पुस्तकांत बरोवन दवरलां. आमी आतां आयकया. अध्याय 4 वळी 22 आनी 32 तान 33 मुसर. भावार्थ्यांचो तो मेळ
एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. भावार तेचो तो मेळ एका काळजाचो आनी एका मोनाचो जाल्लो. तांचे मध्ये कोणूच खंयची एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखिनातलो. तांचे मदलो एकलोच एकलो ही वस्त म्हजी म्हणून लेखिनातलो. कित्याक कित्याक? सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. धर्मदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन असले. धर्मदूत जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन तांच्या उतरा वरवीं जाय तितली आजापां करून रुजवात दितले, साक्ष दिवन आसले. आणि लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतले. प्रेज द लॉर्ड. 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 तर म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, केदाळा आमी एका काळजाची एका मोनाची जाताव. आमच्या घरा, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजींत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या पिरगजींत थंयसर जीवन जाल्लो तो सगळ्या संवसाराचो राय तांचे मदें जी येता. तांचे थंय मोगाचो मायपासाचो व्हळो तो वळयता. पावस थंयसर येता, मोगाचो पावस, एकपणाचो पावस, एकतराचो पावस, आनी थंयसर खंयच्याकी उणें पडना. प्रेज द लॉर्ड. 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 प्रेज द वय लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज जेजू तुमचें आयकाचें जाल्यार, जेजू तुमची ते संवाद स्विकार करीचे जाल्यार, पयलें म्हजें काळीज जेजू थंय एक जावंक जाय. म्हजें मन जेजू थंय एक जावंक जाय. जेजूक म्हजो म्हूण हांवें स्विकार करूंक जाय. जर तर हांव स्विकार करिना, जर तर हांव जेजूक स्विकार करिनासतना खंय सारकी हांव चुकोवन पडटां, खंय सारकी हांव न्हिदेंत आसां, खंय सारकी हांव आळशेपण दाखयता आसां, शेळेपण दाखयता आसां, थंयसर त्या मागण्याक मोल ना. आज चिंतून पळया, म्हजें मागणें देव आयकता. म्हजें मागणें जेजू आयकता. जेजू हांवें मागलें म्हाका दिता ह्या भरवोसान. तो म्हजो राय, हांव ताचे कडेन मागतां, तो म्हाका आयकता म्हणलें चिंतून आमी ताचे लागीं गेल्यार खंडीत तो आमकां दितलो. खंय सारकी हांवें सांगिल्लें आसा, तुमी आयकून आसोंक पुरो. होन्नावर हांव आसतना थंय एक होन्नावरच्या इस्लान आमची पिरगज लोवर कासरकोड म्हणटात. सुमार एक 500 कुटुंबां थंयसर आसात. 300 कुशीन होन्नावरांनी लोवर कासरकोड, तें कासरगोड न्ही, कासरकोड तो सोंको आसा. शरावती न्हंय आसा. आनी त्या कुशीक आसा एक ल्हानसो गांव मोलकोड म्हणून. होन्नावर गेल्ल्यांक कळटा मोलकोड खंय आसा म्हणून. मोलकोड तो ल्हानसो गांव चारीय कुशीन शरावतीचें उदक वळता. खंयच्या एका स्पिडेस्ताक जाल्यार, ह्या इस्कलाच्या भुरग्यांक जाल्यार, ताणें वचचें जाल्यार बोट काण घेवन ती शरावती न्हंय उतरोवन ताणें वचोंक जाय. नांतर जाल्यार तांकां इस्काली ना, हॉस्पिटल ना, कांयच ना. सुमार एक 80 कुटुंबां, 80 फॅमिलीज क्रिस्तांवचे आसात. त्या देखून तांच्या मोदेंत एक इगर्ज बांदल्या, एक पिरगस पाद्रा बी आसा. पूण हर एक काम तांकां खंयचेंय जाय जाल्यार ताणें होन्नावराक वचचें जाल्यार ताणीं बोट काण घेवन तो वचचें. आजुनी मारोक ना, आजुनी कांय सोंको ना, कांयच ना. एक दीस अशें घडलें, 4 जाण घट्ट तरणाटे घटमोट आसले. सगळें काम जाल्ल्या उपरांत न्हांवन बी जावन आमी या तिसल्या गांवाक या आनी इल्लें गम्मत मारून येया म्हणून ह्या कुशीक आयले. थोडे म्हणटात त्या होन्नावर लागीं गांव म्हणलो होन्ना लोवर कासरकोडाक मिनी गोंया म्हणटात. मिनी गोवा म्हळ्यार गोंयचें पुरा थंय मेळटा. ताका तें काम जाल्ल्या उपरांत थंयसर गेले. सुमार वेळ तांणी करसिलो. सुमार 7 वरांक गेल्ले. 10:30 8 वरां म्हणसर थंय आसले. 10:30 11 वरां म्हणसर थंय आसले. खावन जेवन पिवन जाताना इल्लें डिंग जालें. या रे चल रे, ह्या घरा या म्हणून भायर सरले.
येवन बोटीर बसले आनी वच्चूंक लागले. दोग जाण मुखार फाटले वगेत बसले. हे वच्चितात लायट दिसतात थंय गांवचे, पूण गांव लागीं येना. सुमार अर्द घंटो जालो. काले तुमी वच्चितात रे, तुमी सोरो पेलो चड जाला, तुमी बसा फाटी, आमी वच्चिता म्हणून हे फाटी बसले मुखार गेले आनी वच्चूंक सुरू केलें. आनी वच्चिलें गांवूच येना, कितें जालें रे. आनी तितले बेगीन आनी पियेल्लें पुरा वच्चून 4 गांवान देंवन गेलें. पळयतना जालें बोट थंय बांदिल्ली पात्राक ती दोरी सुटोवंकूच ना. उदक फाटी लोटलें, उदक शब्द आयकता लोटलें, पूण बोट मुखार वचना. हे 3 तासात, पूण तें बांदलें 3 तास, तें सिरकेलें 3 तास, काडूंकूच ना. काडल्यार मात ती बोट मुखार येता. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आसो आमकां येता. ह्या संवसारांत आसतना, ह्या संवसाराच्या पयणार आमी आसतना देवा कडेन मागता, देवा कडेन तें दी हें दी म्हण विचारता. पूण खंयसर गी हांवें बांदिल्ले ती दोरी, तें स्ट्रींग 3 तासां तें काडूंक ना. तें आमी काडूंक ना, काडूंक प्रयत्न करूं ना. थोड्यांक तें कळीतच ना. वय म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, आमचें काळीज जर तर संवसारी वस्त थंय, संवसारी संगती थंय आडचून रावलां, चिपकोन रावलां, बांदून दवरलां, सिरकोन दवरलां, तें काडून हांवें तें काडिनासतना त्या सर्गींच्या संवसाराच्या सगळ्या रायाक आमी देखूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून आज आमी चिंतून पळया, जेजू आमकां मेळाचे जाल्यार, जेजून आमचें आयकचें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय. जेजू जावन आसा कितें? जेजू जावन आसा वर्तो व्यक्ती. जेजू जावन आसा सैतानाक धांवडायिल्लो. जेजू जावन आसा मेल्ल्या मोरणाक पयस केल्लो, मेल्ल्याक उठयल्लो, पिडेस्ताक उठयल्लो. आमी जर तर आमी आयकता जाल्यार जुवांवाचें अध्याय 5 वळी 9-8 कितें म्हणटा आयकया. जेजून ताका म्हळें, जेजून ताका म्हळें, उठ, उठ, घे तुजें हांतूळ घे तुजें चल. हांतूळ आनी चल. तक्षण तो मनीस बरो जालो तक्षण तो मनीस बरो जालो आनी आपले हांतूळ घेवन चलतेच आपले हांतूळ काल चलतेच रावलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द आनी हो व्यक्ती एक दीस न्हय थंय आसलो, 38 वर्सां थंय आसलो. 38 वर्सां पिड्यांत वळवळतालो. ताका सुटका मेळोंक नातली, गूण जावंक नातलें. आनी जेजू म्हणटा, उठ, काण घे तुजें हांतूळ आनी चल. आमचे थंय साबार जाण आसात, पिडेस्त आसात, हांगा येवंक ना जाल्यार आमच्या घरा आसात, आमच्या कुटुंबांत आसात. जेजू तांकां गूण करता, जेजू तांकां स्पर्श करता, जेजू तांकां सांगता चल, उठ, चल म्हणटा. पात येतात गे तुमी? पात येतात गे? जेजू म्हणून सकत गे, सकत आसा गे. वय, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जर तर तुमचें मागणें कालतें मागणें जावन आसा, कळमीत नातलें मागणें जावन आसा, तुज्या भावा खातीर, तुज्या भयणी खातीर, तुज्या माय खातीर, तुज्या बाबा खातीर, तुज्या आज्या खातीर, तुज्या आजये खातीर, तुज्या सासूमाय खातीर, सासूपाय खातीर तुमी मागतात, तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी मागतात, मोगान, मायपासान, भावार्थान तुमी मागतात. जेजू तुमकां गूण करतलो, जेजू तुमकां बरें करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तितलें मास न्ही. जुवांवाचो 11 अध्याय 3 वळी सांगता. इतले म्हणटस, इतले म्हणटस व्हडल्या ताळ्यान, व्हड्या ताळ्यान लाजरा भायर ये लाजरा भायर ये म्हळें जेजून. म्हणून ताणें बोब मारली. म्हूण ताणें बोब मारली. कितें जालें? मेल्लो मनीस भायर मेल्लो आयलो. मनीस, त्या पोंडांत आसलो मनीस, बांदलें तशेंच आसलें, रेवडायल्लें वस्तूर तशेंच आसलें, दोळे तोंड पुरा बांदलें, नीट रावंक जाय नासलें, पूण तो भायर येवन रावलो. उठ, लाजरा भायर ये म्हणलेंत जेजू भायर आयलो. आमच्या कुसोडायांत, कुसोडायच्या त्या पोंडांत आमी आसाव, पातकाच्या खोंडांत आमी आसाव, मेल्ल्या वरी आमी आसाव. आमकां उठोवची सकत त्या सगळ्या संवसाराच्या रायाक आसा, जेजूक आसा. जिवन जाल्लो जेजू आमकां सांगता, आमचे एक एकल्याचें नांव काणगेन तो सांगता, उठ,
भायर आमी भायर येवंक शकता, भायर येवंक सांगता, पूण आमचें काळीज ताचे थंय आमी परतिल्यार, आमचे दोळे आमची दिश्ट ताचे थंय आमी दवरल्यार तो आमकां आमच्या कुसडायेतान, आमच्या पातकांतान, आमच्या त्या पातकाच्या त्या फोंडातान उठोवंक शकता, उठोवंक आमी शकता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तितले मात्र न्ही, मार्काच्या 4 अध्यायांत वळी 30 आनी 9 तान 40 मुसर कितें सांगता आयकोया. जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, जेजू उठून वाऱ्याक बेश्टयलें आनी त्या दर्याक सांगलें, चुप राव, चूप राव, थंड जा. थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी त्या दळा तें जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. आनी सगळें शांत जालें. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूक न्ही मरणा वयर, पिडे वयर अधिकार, सगळ्याच प्रकृती वयर ताका अधिकार आसा. ताकाच आमी म्हणटा तो राय जावन आसा. राय फौज आसलो, पयशे आसलो न्हय, बदलाक हर एका वयर अधिकार दाखोवचो रचणार जावन तो जावन आसा. हांगासर आमी उडास दवरया, आमच्या घरांनी कितलें वारें वादळ आसा, आमच्या घरा भितर कितलीं तुफानां उठल्यांत. तुमकां आशा आसा तें तुफान थंड जायचें म्हणून, तें वारें वादळ रावाचें शांत जायचें, समाधान मेळचें म्हणून तुमकां आशा आसा. वय तर आज त्या रायाचेर तुमची दिश्ट दवरा, त्या रायाचेर तुमची दिश्ट दवरून तुमी मागा. आमच्या घरा असलें जालां, आमच्या घरा अशें जाता आसा, हाका कारण हांव जावन आसूंक पुरो. म्हज्या काळजांत आसलें तें वादळ पयस कर, म्हजें थंय आसलें तें तुफान पयस कर, म्हाका शांत कर, म्हाका थंड कर, समाधान दी म्हणून आमी मागोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूक अधिकार आसा आमच्या वयर, आमच्या बोवारी आसलेल्या त्या प्रकृतीचे वयर. जेजूक सगळ्याच्या वयर आसा अधिकार, तो कितेंय करूंक शकता, पूण स्वातंत्र्य म्हाका आनी तुका दिलां. म्हज्या काळजांत आसलें वादळ पयस करीचें जाल्यार हांवें ताका स्वागत करूंक जाय. म्हज्या जिणेंत आयिल्लें तुफानां थंड जायचें जाल्यार, शांत जायचें जाल्यार हांवें ताचे कडेन मागोवंक जाय, कालत्या काळजान मागोवंक जाय. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या दळात तो येता. कशें सीस उठले, धांवन वचून न्हिदल्या, जेजूस उठले, तूं कितें न्हिदेन पडलें, उठ उठ. तो न्हिदून आसलो गी ना, न्हिदला बरी आसलो तितल्यांत. कितें म्हळ्यार आनी वचून ताका उठयचें, तांच्या मुखार ताका दाखोवंक आसलें हांव कितें जावन आसा तें तुमी पळया, म्हजी उतरां तुमी समजा आनी ह्या रुक्ता प्रमाणे, ह्या उतरा प्रमाणे तुमी तुमचें जिवीत रुपीत करा म्हणून सांगूंक जाय आसलें. त्या देखून तो न्हिदल्या बरीत अलें वारें आसलें, वादळ आसलें, उदक उसळटलें जाल्यार त्या उश्याचेर मांडो तो न्हिदला बरी आसलो जेजू. कित्याक तुमी भिजून जावन आसात, बियान तरतरात, बावार्थ नातरल्या बरी कित्याक तुमी आसात म्हणून ताणें तांकां सांगलें. आज आमचो बावार्थ दंडळता गी, आमी बावार्थ नातरल्या बरी आसांव गी, जेजू वयर आमी दिश्ट दवरल्या गी. म्हजो बावार्थ आसा म्हण तोंडान सांगला पावना, वोंटान सांगल्यार पावना, म्हज्या जिवितांत हांव रुपीत करून पळयता गी. आमकांच विचारूंक जाय. त्या दाळा आमचें थंय आसलें तें वारें वादळ, थंय आसलें तुफान, ती लारां मारां सगळें पयस करून जेजू आमकां समाधान दिता. मोगा मायपासान एकवटान आमकां राखोवंक तो मुखार येता. त्या देखून आज त्या जेजूचेर आमची दिश्ट घालया, त्या जेजूचेर आमचो बावार्थ तीर करया. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तितलें मात्र न्ही, मातेवाच्या 9व्या अध्यायांत 6 वळी कितें सांगता आयकोया. तर मनशा पुताक संवसारी पदकां बक्षूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक, तर मनशा पुताक ह्या संवसारांत पदकां बक्षूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्या खातीर आरिगाराक तो म्हणालो, आरिगाराक तो म्हणालो, उठ उठ, काणगे तुजी खाट काण घे तुजें खाट आनी सल घरा. आनी सल घरा. तक्षण तो मनीस उठलो आनी गेलो. ताका आपण हाडटा, आरिगाराक आपण हाडटना कोणें आपण हाडिल्लें? 4 जाणांनी. 4 जाणांनी आपण हाडलें आनी तितलो लोक आसलो ताका लागीं व्हरूंक जावना. ताणें कितें केलें?
वयर वचोन पाकें उक्तें करन थंय ताका देंवयल्लें. पूण तस जाल्यार मनशाक पातकां बोगसूचो अधिकार मोरणाचेर ताका जैत व्हरूंक जाता, सैतानाचेर ताका जैत व्हरूंक जाता, वादळा वयर तुफाना वयर ताका जैत व्हरूंक जाता. हांगासर पातकांय बोगसूचो अधिकार आसा. आमी पातकांत आसल्या वरवीं आमच्या पातकां वरवीं आमी पिडेस्त जावन आसाव, आर मारल्या बरी जावन आसाव, पॅरलायज जावन आसाव. आमचें पॅरलिसीस पयस वचचें जाल्यार, आमकां आर मारली ते पयस वचचें जाल्यार आमी पातकी म्हणलें आमी वळखोंक जाय. आमी पातकी म्हणलें वळखोंक जाय. कशें ताणें आण जेजू मुखार दवरलें गी आनी थंयसर जेजू म्हणटा तुका ह्या पातकांत हांव सोडयतां, पळय म्हाका तो अधिकार आसा, उठ काणगे तुजें काट चल म्हणलो जेजू. आनी तो उठलो आनी चलतेच रावलो. आमचे मदें आसले साबार जाण नितळ जावंक साध्य आसा. आमचें तें बोगसाणें आसा तर जाल्यार बोगसी नासतना आमची पातकां आमी दवरनासल्यार, आर मारल्या बरी आमी आसल्यार आमचें पातक आमी वळखून घेवया. खंयसर हांवें बोगसूंक ना, खंयसर हांव सूख करना आसा, खंयच्या पातकांत हांव पडोवन आसा, पिडेस्त जावन आसा, कुड्डो जावन आसा, तोंटो जावन आसा, आर मारल्या बरी जावन आसा, पॅरलिसीस जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हजे तीन पातकां आसात त्या देखून ताचेर सयत जेजूक अधिकार आसा. ती सुटका तो दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज ह्या बांकोरचो जेजू म्हजे थंय तुजे थंय आसा, आमचे थंय आसा. आमी इतल्या संख्येन हांगा आसाव. एक मागणें, एक तेसांव, एक विनंती, एक रडणें आण आमी हांगासर आयल्या. जर तर आमकां ताणें जाप दी जाय, आमकां ताणें बरें करी जाय, आमचें तें आसलें तें पातक आमी रडया, त्या जेजूचेर बावाट दवरया, मागया जेजू तूं आमकां जाय, जेजू तूं आमकां जाय. सगळीं म्हणया जेजू जेजू आमकां जाय, तूं आमकां जाय, जेजू जेजू तूं आमकां जाय, तूं आमकां जाय, जेजू जेजू तूं आमकां जाय. तूं आमकां जाय. सर आतां उबे रावया, आमच्या गायना मुखार त्या जेजूक आमी आपोवया, जेजू कडेन आमी मागया, जेजू आमकां जाय म्हणोया. जेजू येवन दी आमच्या काळजांत, जेजू येवन दी आमच्या कुटुंबांत. जेजू तूं जाय हांव उरचे वेळी, तूं जाय हांव न्हिदताना. जेजू तूं जाय काम करचे वेळी, तूं जाय हांव खेळटाना. जेजू तूं जाय हांव उरचे वेळी, तूं जाय हांव न्हिदताना. जेजू तूं जाय काम करचे वेळी, तूं जाय हांव खेळटाना. जेजू तूं जाय हांव शिकचे वेळी, तूं जाय हांव मागताना. जेजू तूं जाय सर्वय काळी जियेताना तशें मोगताना. जेजू तूं जाय हांव शिकचे वेळी, तूं जाय हांव मागताना. जेजू तूं जाय सर्वय काळी जियेताना तशें मरताना. जेजू तूं जाय पिडेत आसतना, तूं जाय म्हज्या दुकान. जेजू तूं जाय पिडेत आसतना, तूं जाय म्हज्या दुकान. जेजू तूं जाय जेवता खाताना, तूं जाय म्हज्या
तोसाय जेसू तोसाय जेवता काताना तोसाय मोचन तोसाय जेसू तोसाय निरासले वेळी तोसाय हाव दुबावताना जेसू तोसाय निरासले वेळी तोसाय हाव दुबावताना जेसू तोसाय सर्व काळी जियेताना तशे मोरताना. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 बेंगलोरांत आमचे एक इस्काल आसा. गंगोंडाना हळ्ळी म्हणटात सांत आंतोनीक समर्पित केल्लें इस्काल. थंयसर हांव आसतना एसएसएलसीच्या भुरग्यांक सेंड ऑफ दिवंक आसलें. त्या ग्रुपांत म्हळ्यार एसएलसी जावन दुसऱ्या कॉलेजीक वेचीं भुरगीं सुमार 62 भुरगीं आसलीं. ती कांय ग्रेस्त घराण्याची कांय न्ही, पुरा इस्लामी एरियाची तेंचीच. तांचे कडेन एक सवाल विचारलें हांवें, मुखार तुमी कितें जावंक आशेतात? मुखार आतां एसएलसी जावन दुसऱ्या कॉलेजीक येतात, कितें जावंक तुमी आशेतात? तुमी पात येतात की नांत गी? सगळ्यांनी सांगलें एकच उतर, वी वूड लायक टू बिकम सॉफ्टवेअर इंजिनियर्स. म्हाका गोत्तो ना हांगा आसलें कितल्या जाणांक सॉफ्टवेअर इंजिनियर म्हण खाले म्हणून गोत्ता सागी गोत्तो ना. इंजिनियर म्हळ्यार सोंको बांदचो सोंको मोडचो, बिल्डींग बांदचो बिल्डींग मोडचो न्हय. सॉफ्टवेअर म्हळ्यार AC रुमांत मागीर कंप्युटरा बुकार बसोवन सॉफ्ट बोटांनी काम करन मोठो मोठो नोटाचे आट्टी सॉफ्ट करून काण घेवन भितर घालचें तें काम जाय. आतांच्या काळार कोणाकी कश्ट नाकात, सगळी सॉफ्ट जाय. हार्ड आसलें घट आसलें कश्ट आसलें नाका. कितें जाय? आशेता मनीस मोव आसलें, रूस आसलें. पोर कोणगे पाद्राबार सांगलें दक्षिण कन्नडांत डायबिटीस चड नासल्या बरी, डायबिटीस हे नासले बरी. आमचे एक वखद आसा खालेंगी म्हळ्यार ओर्न म्हणलें. ओर्न म्हळ्यार साबोंकी नाका कांय नाका, सीदा रुचीक भितर घाल. तशें आतांची भुरगीं सॉफ्ट आसलें जाय म्हणटा. तितलें मात न्ही, जिवाक बरें, भलायकेक बरें, कुटुंबाक बरें जाय जाल्लें काण घे म्हळ्यार नाका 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 म्हणटात. पळोवंक बरें, जिबेक बरें, रूस आसलें जाय. कळ्ळें जाय? KFC जाय, नॅचरल जाय, लेस जाय, कुरकुरे जाय, कोको कोला जाय, पेप्सी जाय. खंयचें जिवाक बरें न्ही तेंच काणूंक आसा येता. तितलें माच न्ही, शिकोवंक नाका, मागणें करूंक नाका, परिक्षेय नाका. कळ्ळें जाय? एंटरटेनमेंट जाय, TV जाय, इंटरनेट जाय, डान्स जाय, गम्मत जाय. जिवीत दिवचें खंयचेंय नाका, जिवीत होगडावचें जाय. हें भुरग्यांचें बोगप मात्र न्ही, आमचे मोदें वडाय आसात. सोरो जिवाक बरो गी आं सगळ्यांक कळीत आसा, बरो न्हय म्हणून कळीत आसा जाल्यार सोडचें. गाद आसा सोरो जिवाक बरो, चड जाल्यार मोरोंकी पुरो म्हणून तें गाद आसा. गाद अशी धरल्या म्हळ्यार व्हडणी आनी पळया तितू मुसर हांव पियेता. खाण घेवंक येता हांगासर जेजू आमकां आपयता. हांव तुमकां जीव दितां, हांव तुमकां जिवीत दितां, हांव तुमकां बरें दितां. बरें खाण घेवंक तुमी मुखार या. हांव जावन आसा तुमचो राय, हांव जावन आसा तुमचो सोडवणदार, हांव जावन आसा तुमचो रक्षक. हांव तुमकां सर संगती दिवंक शकता. जेजू लागीं वचूंक आमी आळशेत.
ती आशा ना आमच्याकडे पयस रावंक पळयता हांव. मागण्याक आयल्यार इगर्जीक गेल्यार मुखार बसोंक नाका, आल्तारी लागीं येवंक नाका, जेजू लागीं येवंक नाका, पयस थंय फाटल्यान आउटस्टँडींग क्रिश्चन म्हणल्या बरी इगर्जेच्या बागल्याच्या भायर रावन मीस आयकोवचें. मीस आयकता ताचे मदें मोबायलांत एंचेवला एड्डेवला मोबायलार मिसा भितर जाल्यार SMS धरची आसात. कालें पळोवन कित्याक अशें जाता? आमी पिडेस जावन आसा म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. कलगी पिडा कोलोगी ओसो आमचेर आसा. खंयसर सैतान आमकां नाडटा, आमकां कळीत आसून आमी पातकाक पडटा आसा. हांगासर जेजू सांगता अशें तुमी करनाकात. अशें केल्यार तुमचें जिवीत मात न्ही, तुमचें कुटुंब नाश जातलें, तुमचें घराणें नाश जातलें, तुमचें मागणें देवा थंय पावोवचें ना. एपटी अमेरिकाचो व्हडलो आर्च बिशप, ताचें नांव जावन आसा फुल्टन जी शीन म्हणून. जायते बूक ताणें बरयल्यात. साबार कडेन वचून तो रेतीर दितलो, व्हडल्या मनशांक तो इन्स्ट्रक्ट करतलो. एक पुटी फिलडेल्फिया म्हणल्यात व्हडल्या गांवाक तो एक टॉक दिवंक येता आसतलो. कार हारयता आसतना थंय वेची वाट ताका चुकली. तुमकां कळीत आसा बेंगलोर गेल्यार खंयचे 1 वे खंयचे 2 वे म्हण गोतूच ना. थंय वचत जाल्यार दिसता बिल्डींग, पूण थंय वचोंक ना. तुवें अशें वचोन तशें वचोन थंय येवंक पावचें. अशें गेल्लो आर्च बिशप वाट चुकोवन गेली. ताका टावन हॉल खंय आमकां कळत ना. ताणें थंय आसले तरणाटे तो 4 जाण रावल्ले आनी कार रावन तांकां आपोवन वेर इज द टावन हॉल म्हूण विचारलें. एकल्यान सांगलें, डायरेक्ट डिरेक्शन दिलें. त्या जाल्यार एकलो हाका पळयतना बिस्पा बरी दिसता. वेर डू यू गो, हू आर यू म्हळें ताणें. खंय येताय, कोण जावन आसाय? हांव आर्च बिशप फुल्टन जिन्शीन असल्यांक एक टॉक दिवंक येता. कोलो टॉक दिवंक येताय तूं? सर्गा विशयंत, सर्गाच्या वाटे विशयंत हांव तांकां सांगूंक वेता आसा म्हणलो. त्या जाल्यार फाटल्यान 4 जाणां फाटल्यान लो आयक ठावन हालाची तूं वाट कळीत ना काय? सर्गाची वाट हाका कशी कळीत काय? ठावन हालाची वाट आर्च बिशपाक गोत्तो ना, तर सर्गाची वाट हाका कशें कळीत? तो पोखरी जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी कळीत नासलेल्या बरी करता. आमकां कळीत आसा हें बरें न्ही म्हाका, म्हज्या भलायकेक, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या घराण्याक, पूण प्रत्येकी हांव कळीत नासल्या बरी तेंच करता. रोमांसाक रोमागारांक बरयल्या पत्रान जेजून सांग पावलांनी सांगलां तेंच. कित्याक म्हजे तीन तो पातकाचो वसो आसा. तें पातक म्हाका वोण धरता. ती दोरी थंय बांदली काडूंक हांव शकना. ती दोरी काडूंक जाय तुका धैर्य घटाई जेजू एकलो मात्र दिवंक शकता. त्या पातकांतल्यान पयस करूंक जेजू एकलो मात्र शकता. त्या पातकाच्या वशांतल्यान भायर येयचें जाल्यार तुजो हात तुवें भायर ओडोवंक जाय. न्हय लोकांक जेजूक. जेजू तो हात धरूंक शकता, वयर उखलूंक शकता. जेजू आनी ताचे सीस बोटीर आसतना जेजू तेणें तान उदकाचेर सोलोवन आयलो आनी सिसांनी म्हळें, हे बा हें खंयचें देंवन सारकी कितें गे साहित्यान गे मेल्लें गी उदका सोलोवन येता खंयचें बा? त्या जाल्यार जेजू म्हणलो, हांव साहित्यानी नीक मेल्लें न्ही, हांव तो तुमचो धनी, तुमची राबाय, हांव जावन आसा तो. आनी ताका पळयलें तो पेद्रू केदाळे मुखार येवन सो तूं गी धनिया, तर म्हाकाय सांग, हांव म्हाका उदकार सोलोवंक आशा आसा. हे म्हणलो जेजू. पेद्रू उदकाक देंवलोच. ताची दिश्ट सोम्याचेर आसली. जेजून सांगलें उतराचेर आसली. 4 मेटां काडलीं ताणें उदका वयर. आनी त्या दाळा ताची दिश्ट आनी ताचें गामन सगळें वय गे, हांव पेद्रू उदका गे, हांव पेद्रू उदका वयर सोलोंक शकता गे म्हणटना ताची दिश्ट खंय गेली? उदका गेली. ताच्या सक्तेर गेली. बुळकून बुडलो तो. सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणटाना जेजून, कित्या तूं
बिंजूण जावन आसाय पातयेनी नातलो जावन आसाय हात धरून ताका वयर उखल्लें वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो केदाळा आमची दिश्ट त्या सोडवंदराचेर ना केदाळा आमची दिश्ट ताका सोडून आमी दुसऱ्या कडेन वेता आनी केदाळा हांव म्हणलें म्हज्या मोतींत येता त्या दाळा हांव ह्या संवसाराच्या दर्यांत बुडतां ह्या संवसाराच्या कुसोडांत हांव बुडतां ह्या पातकाच्या वोस्यांत हांव बुडतां केदाळा तूं बोब मारताय सोम्या तूं म्हाका जाय म्हजो हात धर म्हाका वयर उखल हांव तुजो पाटलाव करतां हांव तुजो मोग करतां म्हजें सर्वच तुका दितां तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव रुपीत करतां म्हणून हांव सांगतां जेजू आमकां वयर उखलतलो जेजू आमकां राखतलो प्रेज द लॉर्ड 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 त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता सोबीत सोबीत सुंदर घरां आसात आमच्या भावारे आमचेंय हांव सांग पळय सोबीत सुंदर घर पूण त्या सोबीत सुंदर घरा भितर आसचें तें घराणें आज ताची सोबाय गेल्या म्हातारी जावन गेल्या तरणाटे आसतना सोबीत आसलें बायल मागीर कितें जाता म्हातारी जाता तशें त्या सोबीत सुंदर घरा भितर आसलें घराणें मोग नासतना मायपास नासतना मागणें नासतना लढाय तुफान वारें वादळ येवन तें पाड जालां तें घराणें बरें जायचें जाल्यार घरा भितर आसलेल्या हर एकल्या व्यक्तीन प्रयत्न करूंक जाय आमचो संबंद आमी वाडोवंक जाय आमी लागीं हाडूंक जाय त्या देखून एक मनीस जाणवायचो एक व्यक्ती आमकां सांगता आमच्या जिवितांत आमी कितें करूंक जाय कितें केल्यार आमच्या जिवितांत आमचो संबंद आमी वाडोवंक शकता गटाय रावंक शकता घराणें बांदूंक शकता भद्र सुभद्र जावन आमचें घराणें बांदून हाडूंक शकता म्हणून तो सांगता पयले आमच्या घरा भितर आसूंक जाय तो म्हणटा अडखळ करिनासतना आयकोवचें अडखळ करनासतना आयकोवचें हें देवाचें उतर मात न्ही शब्द आयकता साबार शब्द आयकता तें न्ही हांगासर लिजन म्हणटा नॉट हियरींग लिजन हांवें सोमा आयकोवंक जाय देवाचें उतर मात न्ही म्हज्या भावा भयणीक हांवें आयकोवंक जाय म्हज्या वडिलांक हांवें आयकोवंक जाय केदींच अडखळ करनाचो आयकोवंक प्रयत्न कर केदाळ तूं कान दिताय आयकोवंक तुजें काळीज दिताय आयकोवंक तुजें जिवीत दिताय आयकोवंक तुजें सगळी कूड तूं दिताय आयकोवंक तुजें तें जायतें बरेंपण जातालें तुजें घराणें बरें जातालें आनी दुसरें जावन आसा दुर्स नासतना उलोवचें आमचें उलोवणें सदांच कितें जावन आसा हेरांक दुर्सोवचें न्हवऱ्याक दुर्सोवचें मायक दुर्सोवचें भयणीक दुर्सोवचें भावाक दुर्सोवचें तो फिरगस भद्रा तितलो पयस आसल्यार ताचें कांय जावंकूच ना जाल्यार ताचे विशयन ती दुर्सोवचें ती सिस्टरां थंय कोव्यांत आसा जाल्यार ती कांय करता ती कांय करना पूण तांचे विशयन ती दुर्सोवचें तें कित्याक नरेंद्र मोदी कितें करता की खालें करता ताचे विशयन ती दुर्सोवचें आखरेक देवा विशयन ती दुर्सोवचें आमचें दुर्सोवणेंत जावंक गेलां से बाय आमी बरें उलोवंक शिकोवना दुर्स नासतना उलोवंक शिक तुजें घराणें बरें जातालें जेजू थंयसर येतलो म्हणून तो जाणवायचो व्यक्ती सांगता आनी तिसरें मात्र न्ही लिपून दवरिनासतना दान दिवंक दान करूंक प्रयत्न कर म्हणटा लिपून दवरिनासतना दान करूंक दान कर ताका जेजून सांगलां तुवें उजव्या हातान दिल्लें तुज्या दाव्या हाताक कळोवंक नजो लिपून दवरिनाका कांयच दान दिवंक प्रयत्न कर दान म्हणटना बरी पयशे मात न्हय हांगासर एक उतर बरें उतर तुवें म्हणचें जाल्यार दादोसकायची 4 उतरां म्हणचें जाल्यार दुसऱ्यांक हांवें बुजवणें दिवचें जाल्यार हांवें तें दान दिल्ल्या बरी हांवें वचून थंय रावून बरीं उतरां उलोवंक जाय तितलें मात न्हय एक आमृको हांसो दिवंक आमकां सुरवात आमी करता आमी आमृको तेंय एक दान जावन आसा मोगान पळोवचें एक दिश्ट बरी दिश्ट काकुळतीची दिश्ट ती एक दान जावन आसा बरें दिवचें हें आमी करूंक जाय म्हणून जेजू आमकां ह्या जाणव्याच्या व्यक्ती मुखांतर आपयता तितलें मात्र न्ही कळनासतना मागणें करचें आमचें मागणें ल्हानपणार केल्लें आतां म्हणून येचें तें कशें म्हणटा कोणाकूच
आमच्या बाप्पा म्हणताना साबार जाणांच्या हांवें आयकलां आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें नाव पयस जावं काय जावं पयस जावं साबार जाण म्हणजे आसा पयस जावं पयस लागीं नाका पयस पवित्र जावं म्हणून की म्हळ्यार म्हाका कळीत ना हांव ल्हान आसतना शिकलें तेंच हांव म्हणून आसा तेंच कांयच गोत्तू ना आमचें मागणें काळ जाता हेजें जाल्यार तसो अर्थ म्हाका कळाचें हांव कितें सांगता आसां कितें हांव अपेक्षीत आसां दुसरें जावन कितें म्हाका जाय हांवें सोमाज सांगना आतां डॉक्टरा कडेन तुमी येतात खंय ही दूख आसा म्हाका गोत्तू ना एक इंजेक्शन दी काले म्हणून दितलो तो खंय म्हणून दितलो तुमची पिडा तुम्ही सांगूंक जाय सिमटम्स सांगूंक जाय सिमटम्स सांगल्यार मात डाक्टर डायग्नोस करूंक जाता आं तर तुका कान दूख आसा तुका पाय दूख न्हय कान दूख आसा म्हणून कानाच्या डॉक्टरा कडेन वचचें पडटा आनी तें खालें तें टेस्ट तें करता तूं कांयच सांगना जाल्यार आमचें मागणें तसलें जावंक नजो म्हणून तो सांगता तितलें मात न्हय वाद करिनासतना जाप दिवंक जाय आमी जाप दिता कसलें नवरो कालें म्हणटा हें कालें रांदलें तुवें कितें म्हणटा जाय जाल्यार कानाचो चल केल्लें तूं व्हड जालां आतां कालें आमचें उलोवणें वाद करचें आर्ग्युमेंट अर्थ आसा सदांय आर्ग्युमेंट जस्टिफिकेशन केदाळे हांवच बरो तूं बरो न्हय तसलें उतरां आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घराण्यांत तसलें आसल्यार तें घराणें उरोवंक बारीक कश्ट घरा भितर आसल्यार सांद्याचो तो संबंद रावोंक कश्ट मोग मायपसूं उर्जीत जावंक कश्ट आमचें वाद नासतना आमी उलोवणें करता जाप दिता मोगान दिता त्या दाळा आनकी बरें जातालें एक निस्तें केल्लें बरें ना जाल्यार आमी कितें म्हणयत एकलो म्हणटालो मीठ उणें जाल्यार व्हडणें आनी नेपटी करतना इल्लें मीठ इल्लेशें चड घाल बरें जातालें जायत खुशी जाता ताच्या बदलाक केल्लें सोमा आसतना तो म्हणटा ह्या नुस्त्याक मीठ इल्लें उणें जाल्लें जाल्यार बरेंच नातलें गो म्हणटा तशें म्हळ्यार घालें जाय म्हणून पांय ओडून लढाई करूंक येता म्हणून आमची उतरां तशें वाद करूंक वचें तशें करनासतना आमी जाता तितलें बरें दिवंक पर्यंत करा म्हणटा तितलें मात न्ही दागलबाजी करिनासतना वांटून घेवचें आमी वांटून घेता ल्हान भुरग्यांक पळयलां थोडे पुटी तुमच्या घरांनी तें बिस्कीट खाता आसतना हात ओड्डया कितें करीत चेडूं दिता की बिस्कीट वळो काडल्यार खंय तूं आण दिताय केदाळ गोत्ताल्यार आनी तूं तें मोग करता म्हूण कळीत जाल्यार तेंकां अर्दी बिस्कीट दीत ना जाल्यार दिवंकूच दिना म्हणत ना जाल्यार थोडी दितात अशें कण धर काही हात घडल्यार कांय ना दिलें ताणें कांय हांगा नांतना मात आमी वांटून घेवचें कसलें आमकां चड जाल्लें पिंजल्लें वस्तूर आमी दान दिता कापड 4 कडेन पिंजोवन 4 कडेन शिंवोन जालां आनी कांय शिवल्यार उरना तसलें कांदर गो तुका दान तसलें दान कित्याक दिवंक जाय हांगा वांटून घेवचें आसा लिपय नासतना खंयचेंय दुरसां नासतना दागलबाजी करनासतना आनी तितलें मासतना चूक कोणी करूंक बरो कालेंय करूंक बरो त्या वेळा आमी कितें करचें काम करता आसतना सूक म्हूण करणं या वाद करणं कंप्लेंट करणं दुरसोन आमी काम करूंक नजो काम करीचें आमचें रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा आमचें कर्तव्य आसा आमची ड्युटी आसा आमच्या घरांनी पूण आमची ड्युटी करतना अन्यकल्याक थकसून अन्यकल्याक सेकेल घालून आमी करनासो आमी मोगान करचें म्हूण सांगता तशेंच दंडल नासतना पातयेवचें आमचें भावार्थ आमचो पातयेणी देवाचेर एकामेकाचेर दंडल नासो डॉक्टरा कडेन तुमी येतना ताचेर पातयेणी दवरा त्या डॉक्टरान उदक दिल्यार तुमकां गूण जाता जर तर पातयेणी ना त्या डॉक्टरान बरें वखद तुमकां दिल्यार तुमची पिडा गूण जायना कित्याक म्हळ्यार तुमकां पातयेणी ना त्या देखून पातयेणी भोव गरजेची दंडल नातली ती पातयेणी दवरा न्हवऱ्या वयर बायले वयर भुरग्या वयर कुटुंबा वयर जावं दी एक दीस तुका मिस करीत या चीट करीत देव आसा ताका पाटी दिवंक देव तुमकां सोडचना देव तुमकां पळयतलो तिसरें तो म्हणटा दिल्लें उतर चिंते नासतना सुखय नासतना
तें पाळ तुवें दिल्लें उतर तुजें उतर बरें उतर जावंक जाय तें पाळूंक जाय तितलें मात्र न्ही शिक्षा अपेक्षी नासतना बोगसूनचें आमी बोगसीता मस्त जाणांक आमी बोगसीता हांव बोगसूंक तयार आसा फादर पूण तें बोगसाणें मागूंक तो मागना मागल्यार मात न्ही हांवें दिवचें न्ही गे म्हळ्यार हांवें सांगल्या बरी ताणें आयकलां मात्र हांव बोगसीता पनिशमेंट दिवन मागीर ताका फॉरगिव करता ना हांव जर तर बोगसीता सगळ्या काळजान बोगसीता ताका कांयच हांव सांगना कांयच ताचे ताणें अपेक्षा ना हांव बोगसणें दिता बोगसणें दिनासतना आमचें थंय मस्त वायट घडता आसा आमच्या काळजान जड आयज जावन आमी कश्टांत आसा त्या देखून हे 10 वाट्यो आमी मोग करूंक आमचें घराणें बांदूंक आमचें कुटूंब घटमूट पत्राचेर बांदिल्ल्या घरा बरी वर अशें करूंक तो जाणवायचो व्यक्ती सांगता बायबलांत ती आसात ते हांवें सगळें सांगूंक गेल्यार आनी मस्त जाता त्या देखून हांव सगळी बायबलांत असले तुमकां रेफरन्स हांव दिना पूण उडास दवरया आमचें मागणें जेजून आयकचें जाल्यार आमी ताचेर भावार्थ दवरूंक जाय ता राय म्हूण मानूंक जाय मानून घेवंक जाय ताका आमी स्विकार करीत जाय आमच्या घरा ताका आपण व्हरूंक जाय आनी तशेंच आमी तूं राय म्हाका बरें जाय म्हूण सांगता आसतना तुका जाय जाल्यार बरी हांव म्हज्या घरा करूंक हांव प्रयत्न करतां म्हजें जिवीत तुका समर्पीत करतां तुजें उतर हांव पाळटां म्हज्या जिवितांत तुजें उतर म्हज्या घरांनी म्हज्या कुटुंबांनी रुपीत करूंक हांव प्रयत्न करतां मोरी मायन म्हणलीं उतरां हांव जावन आसा तुजी चरण दासी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं तर आज म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू आमकां आपयता आसा हांव तुमकां दिता सक्कडी तुमी म्हजे लागीं येया म्हाका असो अधिकार आसा म्हाका तें तुमकां दिवची अधिकार मात न्ही खुशी म्हाका आसा हांव तुमकां दितां तुमचे सेफ्टी झोन सोडून म्हजे लागीं येया तुमची ती पर्दी सोडून म्हजे लागीं येया हांव तुमकां दितां सैतानांतान जैत तुमकां दितां मरणांतान जैत तुमकां दितां प्रकृतीन तान खंयचेंय वायट तुमचेर घडता जाल्यार ताचे तान जैत हांव तुमकां दितां म्हणून तो जेजू सांगता पातकांतांनी तो आमकां सोडयता म्हणून सांगता तर ताचेर भावार्थ दवरून ताचे लागीं वचूंक प्रयत्न करया आतां उबे रावन आनी गायन करया जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुकां आमची पुस्ता आमकां भरता तुका आमची पुस्ता आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता जेजू जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता वेगना आनवारांनी विश्वास दंडताना वेगना आनवारांनी विश्वास दंडताना धैर्यान भरता सामान भरता पोटलूड धरता मोगाना जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या
Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सर्गींच्या बोमोगाळ बापा घाल तुझे बेसांव हांगासर एकठांय जाल्या ह्या सर लोकांचेर तांची काळजां तुजे ते वय कर तांच्या काळजां तुजो मोग भर तांणी सदांच तूं जेजू राय तांकां जाय म्हणून तुजे लागीं आवंड्यान येताना तांचे संगी तूं राव तांच्या काळजाचो राय तूं जा तांच्या घराचो राय तूं जा तांच्या घराण्याचो राय जा तांचे थंय आसलें पातक पयस कर तांचे थंय आसलें सैतानाचे सर सकत पयस कर तांचे थंय आसली पिडा शिडा पयस कर तांचे थंय आसलें वारें वादळ पयस कर शांत समाधान तांकां दी मरणांतान तांकां तूं वयर कर सदांच जियोंक ससनाचें जिवीत तांकां तूं पाव कर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen.